सगळ्यांना तुमका नमस्कार। आयज चांदेल आसापूर आयज बिनविरुद्ध ही पंचायत आयज निवड जाल्ली आसा आनी आमचो सरपंच आसा आमचो बाळा शेट्टी शेटकर आनी आयज खूब बरें दिसता जे आयज बिनविरुद्ध ही पंचायत हांगासर येयल्ली आसा। तशेंच आमच्या डेप्युटी सरपंच तशेंच आमचे गांवचे सगळे भाव म्हणजे आनी सगळे आमच्या म्हणजे वांगडा आसा आमच्या सुबोध महाले आमच्या मोपा उग्या गांवचे सरपंच तशेंच सगळे गांवचे म्हणजे भाव आनी भयणांनो खूब बरें दिसता जे पळय आयज चांदेल गांवांत कारण तेणी सांगलेलें आसा कित्याक ताका प्राउड फील करता तेज्या गांवांत जे आयज ते बिनविरुद्धय बी येयल्लो आसा तो ताका लागून तेणी अशीच कामां बरें कामां करून दाखोवची जे पळय कितें सपोर्ट जाय ताका म्हाज्या कडसून ताका सपोर्ट सदांच मेळटलो आनी ह्या गांवांत हांवें खरेंच लक्ष दिल्लें आसा आनी खुबशीं कामां केल्लीं आसा आनी फुडें वाटचालीकूय हा कामां जातलीं कित्याक आतां ऑलरेडी आमी चांदेल ब्रिज हो हेजो एज फास्ट एज आमी फावंडेशनूय घालतले कित्याक खूब वर्सां जालीं तो चांदेल ब्रिज हो खरेंच गरजेचो आसा पूण तो जाता इतलो फास्ट हांव तो फावंडेशन घालून तांकां दितलो आनी अशेंच आमच्या गांवांत खुबशीं कामां हांवें केल्लीं आसा आनी हेजे फुडें हांव करून दाखयतलो आनी अशेंच तेंच्यांनी काम करीत रावपाचें जे पळय कामां आसा लोकांक खरेंच बारीक लोकांक खंयसर गरज आसा ते पयलीं गरजेची ती कामां करून घेवची आनी म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसतलो इतलेंच सांगताना म्हाजी जबाबदारी। आजच्या दिसा आमचे मित्र बाळा शेटकर हे 3 दिसां पयलीं सरपंच जाले पूण तेन्ना आमच्या कैलासवासी रवी नायक हेचो दुखवटो जाहीर केल्या कारणान तो कार्यक्रम आमच्या आमदारान तेन्ना येवंक ना पूण आयज तेंची निवड जी जाल्ली आहा ती खरोखर एक प्रेरणादायी आहा आनी एक सामान्यांतलो पंच असो सरपंच पदा बसाप हे त्याच्या आयुष्याचे म्हाका दिसता एक बरें स्वप्न आसलें ते साकार जाल्लें आहा ते साकार करपाक आमच्या आमदारान बरीबार घेवन ताका सरपंच केलो तसोच ह्या गांवचो विकास ताका लागून ताका त्याच्या ह्या सरपंच पदांत आमच्या आमदार त्याचे नांव वयर काडपाक म्हाका दिसता ह्या पंचायतीसून बरें काम करून घेतले आनी त्याचे नांवय जातलें त्याच्या बरोबर आमच्या आमदाराचें एक जनसामान्याचो पंच सरपंच जावप म्हणल्यार ह्या परिसराक खरोखर एक बरेतली गोष्ट आहा। तुमकां सगळ्यांक म्हाका 2 शब्द उलोवंक मेळ्ळ्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी ताका फुडील आयुश्यांत बरें जावचें आनी त्याच्याच बरोबर आमच्या आमदाराकय बरे दीस येवचे आनी त्याचे नांवय ह्या मतदारसंघात बरें रितीन गाजचें अशें मागता आनी म्हाजे 2 शब्द पळय। नमस्कार। आज सर्वप्रथम इथे जमलेल्या सर्वांना माझा नमस्कार। आज सर्वजण मला सरपंच झाल्याबद्दल शुभेच्छा द्यायला आले। यांच्या सांगितल्याप्रमाणे मी ते कामाची पाठपुरावा करून भाईंच्या बरोबर सर्व पूर्ण करण्याचा प्रयत्न करेन। आणि सर्वप्रथम बोलण्याचा एवढा आनंद होतोय की आमच्या गावात ओबीसी म्हणून मी उभा होतो आणि सर्वप्रथम आमच्या गावात रेकॉर्ड झालाय की मी आमच्या कुंभार समाजातून सरपंच झालोय आणि ते मला सपोर्ट करण्यासाठी आमचे गाव हे सर्व ग्रामस्थ खूप लोक आहेत, नावं घेत नाही पण ज्यांनी सपोर्ट केला त्यांना खरोखरच मी त्यांचा आभारी आहे। आणि याच्या पुढे जेवढी कामं आहेत ती भाईंना सोबत घेऊन सगळ्यांना सोबत घेऊन पूर्ण करायचा 100% प्रयत्न करेन। नमस्कार। आयज आमी चांदेल आसापूर पंचायतीन आमचे नवनिर्वाचित सरपंच श्री बाळा शेटकर यांचे अभिनंदन करपा खातीर येयल्ले आसात। आमचे आमदार आमच्या बरोबर आसात प्रवीण भाई आल्लेकर आनी तेंच्या नेतृत्वा सकयल आयज पेडणे मतदारसंघात तुम्ही जर पळयत जाल्यार एक जोरदार प्रकारे विकास कामाची एक धडाडी चालू आसा आणि लोकांक सगळ्यांक बरोबर घेवन काम करपाची त्याची जी शैली आसा ताचे कडेन आयज खुबशे लोक अट्रॅक्ट जातात आणि ताकाच लागून म्हाका दिसता की आमी बी तेंच्या कडल्यान जितले शक्य आसा तितली कामां करपा खातीर तांकांय पाठबळ दिवपाक जाय आनी आमी प्रयत्नशील आसपाक जाय आनी तोच एक उद्दिश्ट धरून आयज आमची ही पंचायत जी आसा चांदेल आसापूर हाचे नवनिर्वाचित सरपंच आमचे बाळा शेटकर आसात एक प्रामाणीक कार्य करतो आणि एक म्हणजे सच्चा कार्यकर्तो जो आसा तो आयज ह्या सरपंच पदाचेर आरूढ जाता आसतना खूब आमकां बरें दिसता
आमचे उपसरपंच रुचिराम मयेकुळे असतात, बाकी सगळे हेर आमचे देवस्थानाचे चांदेलचे अध्यक्ष अनंत गांवस, प्रदीप गांवस असतात, सगळे भास्कर नारुलकर असतात, आमचे माजी जिल्हा पंचायत सदस्य सूर्यकांत तोरसकर, रमेश सावंत, इतर सगळे गावचे नागरिक जमले ते सगळे आयज बाळाच्या प्रेमापोटी येयिल्ले असतात आणि बाळाक आमचो सदांच तेंको आसतलो. बाळान ह्या गांवची कामां करपा खातीर आमदाराच्या नेतृत्वा सकयल सदांच प्रयत्नशील रावचे आणि आमकां आशा आसा की निश्चितपणान तो ह्या पदाक न्याय दितलो आणि त्याच्या येता त्या काळा खातीर आमी भविष्यान ताका म्हणजे बरी वाटचाल त्याची फुडली जावची घडची म्हणून ताका शुभेच्छा व्यक्त करता आणि देव बरें करूं. आयज आमच्या नव्या सरपंचाची निवड जाल्ली आसा. श्री बाळा शेटकर हे नवनियुक्त सरपंच जाल्ले आसा आणि आयज मुद्दामून आमचे लोकप्रिय आमदार श्री प्रवीणभाई आर्लेकर तांकां विश करपाक आयज मुद्दाम म्हणून हांगा आयिल्ले आसा. आयज आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांच्या वतीन हांव तांचे अभिनंदन करता आणि येणाऱ्या तांच्या कार्यकाळांत जे जे कितें कामां जावपाक आहा, जी जी कितें पेंडींग जाल्ली आशिल्लीं कामां, ती सगळीं कामां आमदाराच्या सहकार्यान बेगिनात बेगीन पूर्ण जावची आणि नवीन प्रकल्प आमच्या ह्या चांदेल आसापूर पंचायतीन नवीन प्रकल्प येवचे जेणे करून आमच्या गांवांचो सर्वांगीण विकास जावचो अशी आमची अपेक्षा आहा. आणि आमकां गॅरंटी आसा आणि आमकां आमचे जे लोकप्रिय आमदार आसा त्यांच्या सहकार्यान आमचे जे सरपंच आसात नवनियुक्त सरपंच श्री बाळा शेटकर हे ती कामां वाटचालीक लावन कामां पूर्णत्वास नेतले व्हरतले आणि गांवाचो सर्वांगीण विकास जातलो अशी अपेक्षा करता. तांकां आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांच्या वतीन तांचे अभिनंदन करता आणि तांकां शुभेच्छा दिता आणि तांचो कार्यकाळ बरो यशस्वी जावचो असो देवा कडेन मागता.